नमस्कार. आम्ही सांगे मतदारसंघाच्या वाडे भागाक आसा आनी वाडे भागाक जर येयले युथाचो कसो रिस्पॉन्स मेळटा आनी यूथ एक जाल्यार वाड्यावयलो डेव्हलपमेंट जाता तसोच आपल्या बाकीच्या वाठारांतले यूथ जे आसा ते तेजी एक दखल घेता आनी हितूंतल्यान एक निर्माण जाता गांवचो विकास आनी गांवचो डेव्हलपमेंट. असोच गांवचो डेव्हलपमेंट जर पळय जाल्यार ओल्ड वाडा जो आसा जुनानगर ह्या हितून भितर आमचे यूथ जे आसा ते कशे पद्दतीन क्लब स्थापन करता आनी तो क्लब आसा श्री तोरासमया स्पोर्ट्स क्लब एंड कल्चरल क्लब. ह्या हितूंतल्यान हांगा आमची पळयतात की विसर्जन स्थळ जे गणपती विसर्जन हे कितले वर्सांचे एक त्रास जाताले आनी व्हळार हांगा विसर्जन स्थळ सायडीन जर तुमी पळयत जाल्यार जिमखानो थंय ओपन स्पेसीक सगळे एक्टिविटीज हे केल्ले आसा. हितूंतले आमकां एक उदाहरण आसा तें आसा सुहास देयकर आनी म्हाजो भावालो चेडो आसले कारणान म्हाकाय तितलो अभिमान आसा. आमी तुका मुद्दम घेवन वयतात. आमी सुहासाकच विचारया की कित्याक तुका दिसलें की विसर्जन स्थळ जावपाक जाय म्हणून. सुहास नमस्कार. तुका कित्याक दिसलें की हांगा विसर्जन स्थळ गणपतीचें जावपाक जाय म्हणून? पयलीं म्हणल्यार हांव श्री तोरासमया युवा स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब हेजी मार्फत हांव आमचो आमदार तशें गोंय राज्याचे मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय सर हांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक कितलीं वर्सां जालीं आसता आमकां जालीं 40 वर्सां. तेज्या कितलेच वर्स पयलीं हांगा कांयच नाशिल्लें. अशेंच रस्त्यार रावन आमी गणपती विसर्जन करताले आनी आमकां श्री सुभाष फळदेसाय सरान आमकां आमदारान आमी जेन्ना उतर घातलें तेका आमकां हांगा अरावंड 3000 स्क्वेअर मिटर WRDची प्रॉपर्टी आसा आनी ते प्रॉपर्टीचे आमी गणपती विसर्जन करता आनी आमकां ती डेवलप लोकांक खूब त्रास जाता. एक म्हणणें आमी तेंचे फुडें मांडलें. तेणी आमकां रोखडाच आमकां इतलें सांगलें तुमी कांय भिनाका आपूण तुमी एक वर्सा भितर हें सगळें डेवलप करून दितलें आनी तेणी जे उतर दिल्लें पळय न्ही तें पाळ्ळें तुमकां दिसता. हांगा गणपती विसर्जन काय बरें आनी तें प्रोटेक्शन चिल्ड्रन पार्क हें सगळें तेणी ही प्रॉपर्टी WRDची असल्या कारणान आमचो सरान आमचे मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर हे फुड्यार उतर मारलें की ते आमच्या डेव्हलपमेंटा खातीर हे दिवची म्हणून. तेणी सराची उतरां रोखडाच ती हे NOC दिवन हे सगळे डेव्हलप केल्ले आसा. त्या प्रमाण तेंची देव आमची क्लबा मार्फत सराचे सुभाष फळदेसाय सराचे चडांत चड देव बरें कर म्हणटा आनी अशेंच तेणे आमकां असो डेव्हलपमेंट करपाक आसलो आसा. सुहास देयकर जाल्यार आमदार जर बरो आसत जाल्यार आमदाराचे एक्टिविटीज जर बरे आसत जाल्यार कामां जी आसा कार्यकर्ते सांगता ती काम जाता आनी गांवचो डेव्हलपमेंट जाता. तितूंतलें एक उदाहरण आसा. आमी शांतरामा फुडें या. शांतराम हितूंतलोच एक कार्यकर्तो आसा आनीक तो ह्या वाठारा भितर कामूय करता. कशें दिसता आतां गणपती विसर्जन? सांगपाक गेल्यार आमकां खूब बरें दिसता. उमेदी गजाल की कित्याक म्हणल्यार आमकां हांगा खूब त्रास जाताले पयलीं पूण आतां कितें जालें आमच्या सराच्या हेल्पान आमी सुभाष फळदेसाय एम आसा आमचो त्या हेल्पान आमकां एक आमचे सुंदर अशें आमकां शेड मेळिल्ले जाल्ले आसा. तशेंच हांगा चिल्ड्रन पार्क जाल्ले आसा. ताका लागून हांव धन्यवाद म्हणटा. दुसरो आसा आमी चरण आसा. आमी विचारया की गणपती पावयता आसतना कशी मजा येता आनी पयलीं कशें आसलें आतां सिच्युएशन कशें आसा? जशें की सुहास उलयन सांगलां शांतरामान सांगलां की हांगा खूब त्रास जाताले पयलीं. रस्त्यार दवरताले गाडी जर येयली जाल्यार ते गणपती सायडीन काडचे पडटाले. परत ते दवरून परत पुजा करपाक पडटाले. आतां कितें जाता सायडीन एक स्पेशल स्पेस आसा. सुसेगाद तुका आरती जाय तशी करपाक मेळटा, मजेन करपाक मेळटा आनी जाय तशी विसर्जन करपाक मेळटा. विसर्जन व्यवस्थित करपाक मेळटा. आमी पळयता लास्ट भैया एक आसा. भैयाक विचारया. भैया एकच सांगता यूथ एक जाल्यार कितें जावपाक शकता डेव्हलपमेंटा बाबतींत? आतां कितें आहा दुसऱ्या गांवांत कितें आहा यूथ तितली एक जायना. आमगे वाड्यार यूथ एक जाला. आमगे डेव्हलपमेंट खूब जाला. तुमी विसर्जन हें पळोवपाक शकता, चिल्ड्रन पार्क पळोवपाक शकता इत्यादी आमचे आनी जावपाचें बी आसा. कित्याक आमी मुखार डेव्हलपमेंट अशें करतले. भाऊ आसा आमगे सर आसा सो तेंगे सपोर्टान अशें सगळे एक जावन डेव्हलपमेंट करपाक खूब चिंतला. देवान अशी आमकां बरी शक्ती दिल्या पुरो खूब डेव्हलपमेंट करपाक. आमी आयज गाराणें घालया गणपती कारण विसर्जन आसा देड दिसाचें. आमी या आमचे मेघ सांगा मेघ देयकर मेघ बाब आमकां सांग हे जाल्यार करतात हे जाल्यार फुडें सरले अनेक अडचणी ज्यो येता डेव्हलपमेंट येतात पूण हितून मात करून जेन्ना करता तेन्ना मनाक समाधान कशें आसता? सामकें म्हणल्यार समजेन सांगपाचें म्हणल्यार हांगा पळय हांगा 1500 गणपती बुडयताले आनी आतां आनी भायले सुद्दां गणपती येवन इतले सुंदर अशे हांगा केल्ले आसा की भायले सुद्दां येवन देवा इतली म्हणल्यार बरो जागो म्हणल्यार बुडोवपाक लागून केल्लो आसा की ते भायले सुद्दां येवन हांगा हें विसर्जन करता. हांव आमचे कडल्यान सराचे सुभाष सराचे बीन धन्यवाद करता की तेणे आमकां ही बरे भशेन हें करून दिली. गणपती बाप्पा आमचा शैलेश देसाय आसा. विसर्जनाचो आयज दीस आसा तेजोय 1.5 दीस आसा पावपाचो आनी ह्या हितून बरोबर तेगेलें कितलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा हें कॉन्ट्रिब्युशन करता आसतना तेजो अनुभव जो आसा कसो येयला आनी कारण हे जे
आमचे हिंदूचो गणपती आनी विसर्जन स्थळ हें जाय आसलें आतां सो आमचे मेघान सांगले कोतान भायलेय लोक येवन हांगा विसर्जन करतात म्हणटनी कशें दिसता शेअर दिसपाक येता वातावरण पळोवन. नमस्कार सगळ्यांक मे म्हळ्यार चवथीच्यो हिंदू परबी आमच्या श्री चौरस्माया युवा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबा तर्फे आमी आमचे सुवासलेकर भाव आमच्या पयलीं खूब फाटीं सांगलें की आमकां एक हें जाय म्हणजे विसर्जन स्थळ जाय आमकां आनी तशेंच आमी सगळ्यांक सांगतकीर मागीर तेजेय बी पयलीं खूब हें आसलो सरा फुड्यान वचोन तरी सरा फुडें एक सगळे विशय मांडून रोखडेच सरान सुभाष फळदेसायान आमकां सगळें करून दिलें आसा तेजे बद्दल हांव सुवासाचे धन्यवाद आनी सामके सुभाष सराचे धन्यवाद म्हणटा. ऑफकोर्स धन्यवाद मानपाक जाय आनी चड आसा आमचे सुवासेकर जो आसा तेजे आसा कारण खंयचेंय जर काम जर फुडें वरतलें जाल्यार नाल्ल फोडून वयचें पडटा. नाल्ल फोडपाक सुद्दां अनेक अडचणी तेका येयल्ल्यो पूण तेजे मात करून येदें व्हडलें आमचें जें विसर्जन स्थळ जें आसा तें केलां. चिल्ड्रन पार्क आसा आनी तुमी पळयता वाठार जो सायडीन व्हाळांतल्या जशे पद्दतीन एक ट्युरिस्ट स्पॉट हांगा जाल्लो आसा आनी नक्कीच हो एक ट्युरिस्ट स्पॉट किंवा हांगा एक बंदी घातली आसा. हांगा सोरो कोणी पिवपाक जायना हेजेरूय लक्ष आसा आनी काही CCTV कॅमेराय बी हांगा बसतले अशें सुवासान सांगलें. इतर जे कमिटी मेंबर आसा तेंच्यांनी सांगलें आसा म्हणटनी सुसज्ज आनी आमकां सुसंस्कृतकाय अशें आमकां हें गणपती विसर्जन स्थळ मेळ्ळे कारण सगळ्यांचे आभारी आसा. आमी इन गोवान स्पेशली तांकां मेळ्ळे तेंचे व्यू मांडून घेतलो आसा. गणपती बाप्पा मंगल मूर्ती.